आजच्या खबराचित्रांत येवकार हांव सुशांत गवस. पळयात खबरो विस्तारान. मांडवीतल्या कॅसिनोक मुजतवाड मेळ्ळ्या. 100 दिसां भितर मांडवीतले कॅसिनो भायर काडपी वग्गी आसा. महानगरपालिका जाल्यार कॅसिनोवाल्यांची ट्रॅफिक अटेंडन्स जावन रावल्या. आमदार आनी महानगरपालिकेकय कॅसिनोवाल्यांनी विकते घेतल्यात हे तातूंतल्यान दिसून येता. गोवा फॉरवर्डाचो सुप्रिमो विजय सरदेसायान आरोप केलो. Casinos have bought the BJP. Extension, I don't have a decision taken by the government on extending casinos. Normally should not evoke a reaction. I am not against casinos for that matter. But I am constrained to give you an opinion because the Panjim MLA had made a tall claim that in 100 days he is going to get rid of the casinos. He personally stood there when that Gopal Kanda's casinos, all those extensions were removed. Now that Gopal Kanda's extensions have become concrete. They have become permanent, which means the Panjim MLA is bought lock, stock and barrel by the casinos. And the municipality is also bought. So they should say that we have already sold ourselves. त्या आनी दुसऱ्या भशेन कित्याक सांगता? आतां ते कितें म्हणटात की ट्रॅफिक आमी मॅनेज करतले म्हणून. सो कजिनोचे ट्रॅफिक ऑपरेट हें जालें कितें तें ट्रॅफिक अटेंडंट्स. सो CCP हॅज बिकम ट्रॅफिक अटेंडंट फॉर कजिनोज. ही आमची लायकी आनी ही आमची राजधानी म्हळ्यार चिंत तूं. आनी आमी म्हणूंक नासलें तें 100 दिसान काडटलो म्हणून. जाणें म्हणिल्लें ताणें उत्तर दिवंक जाय आतां. पानी रे पानी तेरा रंग कैसा या पदाची पणजी महानगरपालिकेच्या अर्थसंकल्पान याद करून दिली. पणजी महानगरपालिका क्षेत्रातल्या नळांचे बिल 2 कोटी 22 लाख जाल्ले. वन टाइम सेटलमेंटात तातूंतले पालिकेन 2 कोटी माफ केले आणि 22 लाखांचेर निबयले. निकतेच महानगरपालिकेचे बजेट जाले. महापौर उदय मडकयकरान ही माहिती दिली. पणजेचो महापौर उदय मडकयकरान वसुली आणि येणावळीची माहिती दिली. मंडळान 88 कोटी 29 लाख 90,150 रुपयांची बजेटीक मान्यताय दिली. हाऊस टॅक्सांतल्यान 12 कोटी, सायन बोर्डांतल्यान 1 कोटी 1 लाख, कन्स्ट्रक्शन फींतल्यान 2 कोटी 80 लाख, गार्बेज कलेक्शन टॅक्स 2 कोटी 80 लाख. पयलेच खेपे कंपोस्ट विकून 6 लाख 50 हजार मेळयल्ल्याचें ताणें सांगलें. आयकात मेयराक. ते कन्फर्म करूंक जाय परत. पूण आमी परत फुडल्यान वेनसडे मिटींग दवरल्या की लास्ट आसतली. कितें डिसिजन जालें आज मेन म्हणल्यार आमी बजेट एप्रूव जालें आमचें. बजेट टोटल बजेट 88 crores 29 lakhs 90,150 रुपीजचें आमी प्रेजेंट केलें. खंयचोच रेट आमी वाडोवंक ना. न्यू रेट आमी खंयचोच न्यू हायक करूंक ना आमी. जावं ते हाऊस टॅक्स जावं गार्बेज टॅक्स जावं खंयच्या हेजेर आमी ट्रेड लायसन्स जावं खंयच्या हेजेर आमी टॅक्स वाडयल्लो ना. हे बजेट 4 crores 77 lakhs 51,750 रुपीजचें डेफिसीट आसा. 4 crores 77 lakhs 51,750 रुपीज डेफिसीट आसा. तरी आमी कोविडा टायमार आमी ह्या 2 म्हयन्याक मातशी बरी रिकवरी केली. जे आमचे ट्रेड लायसन आशिल्ली जावं हाऊस टॅक्स आशिल्ले जानेवारी डिसेंबरीन आमकां मातशें जे कोणूच म्हाका दिसता फाटल्या 4 म्हयन्यांक जे 40% आमचे हें आसल्या कोणी हे केल्ले हाऊस टॅक्स पे केल्ले. ह्या 2 म्हयन्यांक मातशें आमकां बरो मातसो रिकवरी जाली आमची. म्हणजे जवळ जवळ आमी 12 कोटी आमी 8 म्हयन्याकूच आमी ह्या 1 म्हयन्याकूच आमी सगळे 12 कोटी हाऊस टॅक्साचेर आमी कलेक्ट केले. मागीर आमचे सायन बोर्ड्स आसा तेजेर आमकां 1.1 crore आयले आमकां सायन बोर्ड्साचेर. पे बार्केज आमकां 36 lakhs आयले ह्या वर्सा. लायसन फी म्हणजे कन्स्ट्रक्शन लायसन फी आनी कितें आसता आनी बिल्डिंगेक बी ती 1.47 crores. तेजेर 1.47 crores 1 crore 47 lakhs. मागीर गार्बेज कलेक्शन टॅक्स जो आसा गार्बेजीचो तो 2.80 crores 2 crores 80 lakhs. फर्स्ट टायम हांवें कंपोस्ट विकून पयशे केले 6.5 लाख कंपोस्टिंगाचेर. इतके वर्सां कंपोस्ट कोण घेवपाकूय येनासलो. पूण ह्या खेपेक आमकां ह्या वर्सा बरो आमकां रिस्पॉन्स मेळ्ळो लोकांचो आनी तांकां आमी होम डिलिव्हरी दिली. होम डिलिव्हरीक आमकां अमको चार्ज दिवलेलो आमी. कितले तो रेट कितें आसा तो कितले मेळ्ळे? 6.50,000.
बिनां आमी बिनां आसा बिनांय आमची लोकांनी घेतली विकती. आमी हरशीं सगळ्या घरांक सगळ्या घरांक जे आसा तांकां आमी फ्री वांटलेली. पूण ती मागीर बिनां थोडी पिड्ड्यार जाता आनी ती हय एक्स्ट्रा जाय म्हणून लोकांनी आमचे कडल्यान विकती व्हेली. तेजेर आमकां 6,64,000 मेळ्ळे आमकां. मागीर टोईंग व्हेहिकल जे आमी आमचे गाडी रातचे बी आमी ड्रायव्ह घेतलेले पळय 2 व्हिलर्स हें करपाक, ज्यो कॅसिनोचो प्रॉब्लेम जे लोकांची कंप्लेनी आसताली आपल्या दारांनी बायकी जावं हें आसा म्हणून, तेजेर आमकां 3,84,000 आमी हें केलें आमकां फायन मारून आमकां मेळ्ळें. मास्काचेर फायन जे वेरींग ऑफ मास्क आमी ड्रायव्ह घेतलेली मदीं मदीं आमी कंटिन्यू घेवंक ना पूण मदीं मदीं घेतले तेजे आमकां 68,000 मेळ्ळे आमकां. जे बील लॉंग पेंडींग जे आसले ते 8 कोटी जाल्ले आमचे लायटीचे, ते आमी सेटल केले 2.5 crores. 8 कोटी आधी 2.5 कोटीच बोलले. 2.5 कोटी भरून फूल अँड फायनल सेटलमेंट जालो. सो तुमकां फायदो जालो. आमकां फायदो जालो. जवळ जवळ OTSच्या अंडर आमकां 6 कोटी फायदो जालो. बिलां भरना आसतना तेणी. बिलां म्हणजे ती पोन्नी बिलां जे मार्केट जे बांदलेले GSIDCन टेम्पररी मिटर तो, आनी तेंच्यांनी तेन्नाच्यान बिलां भरपूच नासली. पूण हे हरशी पार्ट ऑफ आमची मिस्टेक आसा, पार्ट GSID मिस्टेक आसा. तेंच्यांनी ते बिल तेंच्याच नांवार आशिल्लें, आमच्या नांवार आमी ट्रान्सफरूय केलें ना. आनी जे मार्केट बांदपा खातीर जो टेम्पररी मिटर घेतलेलो तेजेर ते बिल तेंच्यांनी तेन्ना फारीकूच केलें ना. मार्केट बांदून जालें तरी फारीक केलें ना. तो सोड आतां इशू, तो इशू आतां घेवन बसून काय केला आमी आतां पे केले, तो इशू आतां काम फुडें अशें फुडें होम मिटर आमच्या नांवार आसतलो. केलो ऑलरेडी. दिलें एप्लिकेशन दिलें ह्या म्हयन्याक आमच्या नांवार, ह्या म्हयन्यांतल्यान आमकां मार्चांतल्यान आमच्या नांवार आमकां बिल येतलें. पूण ते शॉपांची करचें रिकवरी बा लायटीची शॉपांक इंडिविज्युअल मिटर आसा. हां सेपरेट. शॉपांक सगळ्या शॉपांक इंडिविज्युअल मिटर आसा, ते बिल पे करता. जी पॅसेज आसा अंडरग्रावंड पार्किंग आनी जी पॅसेज आसा त्या पॅसेजीचें बिल आमी फारीक करता. थंय टेम्पर केल्ले आसले खूब जाणांनी आतां ते भाजीवाले आसा व्हडले बल्ब घातलेले, तांकां थोड्यांक मिटर आसा थोड्यांक ना. तेंच्यांनी आमच्या फॅना वयल्यान ट्यूबलायटी वयल्यान हें केलें, ते आमी सगळ्यांनी कट केल्या. तांकां आमी सांगला तुमचो एक समज एक सोपो लायन आसा ते तुमकां 1 मिटर दितलो आमी आमच्या नांवार, आनी तें कितें लायटीचें बिल येता तितकें बिल तुमकां सोंपो दितना तुमी तो आमकां भरचो पडटलो. सो फुडें इलिगॅलिटीज कांय जावचें ना थिंगा. अशें आमी ठरयलां. आनी तेतून आमी आमच्या आतां मार्केट इन्स्पेक्टरांक आनी हेका सांगला, जो इलेक्ट्रिशियन आमचो आसा स्ट्रिक्ट तेजेर अनदर वॉच दवरून जाला. मागीर आमचें उदकाचें बील जे जवळ जवळ 2 crores and 22 lakhs जाल्लें. हें OTS ह्या OTS स्किमाचेर आमकां 22 लाखान आमचें सेटलमेंट जालें. हें आतां उदकाचें बील हरशीं आमचो 1 मिटर फक्त मार्केटान आसा. गार्डनांत हरशीं आमच्यो ज्यो बांयो आसा ल्हान वेल आसा आमचे, आमकां हरशी गरज ना हेजी. कित्याक आमकां आमचे कडेन टँकर आसा उदकाचे, आमची त्या टँकरान आमी उदक हें करता गार्डनींग. पूण हें बील चडशें जे पयलीं पब्लीक टॅप आसले पळय प्रत्येकाच्या वाड्यार पयलीं, आतां ते पब्लीक टॅप हें केलें तें बील हें आमकां सुद्दां खबर नाशिल्लें. जेन्ना आमकां PWD बिलां सबमीट केलीं पयलीं आमी जेन्ना पळोवपाक गेलीं खंयची बिलां काय म्हणून, पयल्यार आमकां कळ्ळें की ही बिलां जी पब्लीक टॅप आमी तेन्ना पयलीं घातलेले पळय घरान टॅप ना म्हणून, ते हेजें बिल ती बिलां आमी सगळीं सेटल केली. आतां सेटल करपाचें आसा, ऑलमोस्ट जालें. आतां आमी परमिशन दिलें पयशे भरपाक. 2 crores 22 लाखाचें 22 लाखान आमचें बील उदकाचें 2 लाख माफ केलें, 2 करोड माफ केले. 2 करोड माफ जाले. म्हणजे अशें करून आमकां जे आमचे हे इशू आसले हे लॉंग पेंडींग इशू आमी सॉल्व केले. ह्या खेपेक आमची परिस्थिती हें आसतना सुद्दां आमी डेली वेजीसांक फर्स्ट टायम बोनस दिलो. आमी डेली वेजीसांक केन्ना बोनस मेळनाशिल्लो, फिक्स स्टाफाकूच दितालो. आमी डिसिजन घेतलें की डेली वेजीसांकूच दिवचो, कित्याक तें काम करता. आज तुमी पळयला कोविडाच्या हितून एक ते फ्रंट लायनर म्हणून येता की तेंच्यांनी घरान वचून सॅनिटायज करप, पॉझिटिव्ह केसीस ते वचून गार्बेज कलेक्ट करप, खरेंच तेंचें एक काम एक रिस्की काम आसलें. म्हणून आमी डिसिजन घेतली की अन्याय जावचो न्ही, कित्याक डेली वेजीचें काम करता ते चडशे गार्बेज सेक्शनाचेरूच आसा, रोडाचेरूच काम करता, तेन्ना तांकां एक बोनस दिवचो म्हणून, तांकां अन्याय जावचो न्ही हें डिसिजन आमी घेतलें आनी तांकां आमी बोनस दिलो. EPF स्टाफाचो कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफाचो आसलो तो हेच नाशिल्लो, ते आमच्या अकावंटंटान थंय लक्ष घालून हेजेर हाका EPF ते रजिस्ट्रेशन बी ते सगळें करून दिलें. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विल्यम रॉड्रिक्स. जे सरकाराच्या विरोधात आसात तांकां सगळ्यांक टीम गोंय म्हणून एकठांय हाडपाचो आमचो यत्न आसतलो, गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान सांगलें. पालिका वेंचणुकेचे फाटभुंयेर तो उलयतालो. मडगांव पालिकेचे वेंचणुकेत परतून एक फावट दिगंबर कामतीक बरोबर घेवन वचपाचो विचार आसा अशें विजय सरदेसायान सांगलें. हे विशीं सद्याक उलोवप जावंक ना, पूण काल आपणें ताची भेट घेतिल्ल्याचें विजयान सांगलें.
म्हापशांत 3 उमेदवार दवरपाचो विचार आसा. थंय लेगीत विरोधकांक बरोबर घेवन वतले अशें विजय म्हणटा. आतां म्युन्सिपालिटीची इलेक्शनां जेन्ना अनावन्स जाल्लीं आसा आनी सरकार एज युजल इलेक्शनाक घुसपागोंदळ करून कशी तरी फास्ट ट्रॅक करूंक सोदता. कोर्टान मॅटर फुडले सोमारा येवपाचें आहा. रिजर्वेशनाचो घोळ सगळ्या कडेन जाला. सगळे लोक कोर्टान गेल्ले आसा. पूण आमी तयार आहा आनी सरकार पार्टी लेवलाचेर इलेक्शन करपाक भिलो हें म्हजो तांचेर डायरेक्ट चार्ज आहा. जे उलयताले की आमी पार्टी लेवलाचेर तयार आसा मागीर ना मागीर परते आसा. आमी पयलींच्यान म्हणलें की कशेंय आसलें जाल्यार आमी तयार आहा आनी आमी पार्टी लेवलाचेरूच इलेक्शन झगडूंक तयार आसात. जंय पडटा थंय म्हळ्यार दुसरे ज्यो पॉलिटिकल पार्टीज ह्या सरकाराचेर विरुद्ध आहा तांकां सगळ्यांक एक अम्ब्रेलाचे अंडर टीम गोवा म्हणून हाडपाचें आमचो प्रयास आसतलो. पूण आतां सरकार भिला. सरकार इतल्या खातीर भिला कित्याक सरकाराक तांकां खबर ना कोण उरतलो आनी कोण वतलो तो. आज तांणी मजेशीर एक हें दिलां कोर्टान तांचें एफिडेवीट म्हणटा की आतां आनी काँग्रेस पार्टी म्हणटी उरना म्हणून. काँग्रेस पार्टी मर्ज जाली म्हणून BJP आनी काँग्रेस लेजिस्लेचर पार्टीच ना म्हणून. जे आसा ते ग्रूप ऑफ इंडिपेंडन्स. सो हाजे खूब इम्प्लिकेशन जाता असले जेन्ना ते उलोवंक लागतात. हें फक्त एक आमदारांचें ओन एफिडेवीट न्ही हें. दॅट एक्चुअली इज अ कलेक्टीव व्यू ऑफ द रुलींग पार्टी. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान ताचेर उत्तर दिवंक जाय वेदर ही बिलिव्स दॅट दीस इज द केस. इफ दीस इज द केस then the composition of the house also changes. मागीर दुसऱ्यांच जाता न्ही. मागीर ओपोजिशन पार्टी खंयची आनी मागीर ओपोजिशन लिडर कोण हे सगळे प्रश्न येतात. मुख्यमंत्र्यान हे इज इन एग्रीमेंट विथ दीस स्टेटमेंट ऑफ हिज MLAs ऑर हे कोणें आदवोगादान सांगलां आनी केलां आमकां कांय खबरूच ना तसलें बी काय म्हणून. सो असो इश्यू आहा. सरकार इज ऑल एट सी. तांकां खबर ना खंय कितें चल्लां तें. लास्ट इलेक्शन 2015 there was an understanding that Mr. Digambar Kamat's panel was called Model Margaon and my panel was called Fatorda Forward. We fought the election together. Together means we did not field candidates in Margaon and they did not field candidates in Fatorda. But we campaigned commonly wherever the candidates wanted us to campaign commonly. सपोज अशें दिसलें की हांवें येवचो म्हणटा आनी आपयलां आनी आमी गेल्ले. हो अरेंजमेंट चल्लो सारको. म्हजो चेअरपर्सन जालो तांचो वायस चेअरपर्सन जालो. वी शेअर्ड पावर ऑल्सो. गेव स्टेबिलिटी. सबसिक्वेंटली आफ्टर वी जॉइन द गव्हर्मेंट थिंग्स चेंज्ड. बट वी डीड नॉट कन्सीड एनी ग्राउंड टू BJP एनीवेअर. फॉर 5 years वी हॅव completely gave a stable council to the municipality. Now, Mr. Kamath has also expressed his view that he would like this type of a arrangement to be repeated once again. So I have absolutely no problems with this arrangement. We will fight in Margaon together if Mr. Kamath continues with his initial proposal. Discussions have taken. I met him last night. He is also aware of Bab Gadekar joining today in our party. ताका थंय सांगिल्लें आहा हांवें की तांचेय जर कोण सारके आसा बरोबर घेवन करूं येता. पूण वी वॉन्ट टू वर्क इवन इन म्हापसा वेर Kiran is going to be the local leader because he knows the situation better than me. We have decided that we don't have the strength and don't want to split the votes. So we may field 3 candidates only in Mapsa and the rest work with MG and the Congress to defeat the BJP. So that will be explained by Kiran because he is looking after that. As far as Margaon Municipal Council is concerned, Reginald, myself and Digambar Kamath will be together. Because Reginald's 3 wards are also within that. We will be together. Prima facie अशें दिसता आतां. आमचें तूं जाणा आमचें डिसिजन हांगा जाता.
तांची डिसिजनां कशी जातात ते कितें आहा तें तांणी पळोवंक जाय पूण आय एम ओके विथ इट. But if all three of them come together confident of sweeping the polls like BJP says, most of See, the point is what we have to. It is now a ballot. It is not now a machine. So how BJP will sweep if there is a ballot? Huh? If you recall that the Maharashtra government has taken a decision very recently to switch over to ballot. Why people are switching over to ballot? You should know. By what elections happened in Punjab? Was it ballot or EVM? So when there is no EVM, how can BJP sweep? Huh? What type of a doctor is required to tell you this? कसलो झाडेपालाचो दोतोर तो कितें कितें येलें सादें आहा मरे तें EVM आसल्यारूच ताका चान्स आहा नाजाल्यार ताका आनी कांय चान्स ना. आनी तातले तातून गोंय आसले धाकटे प्रदेशान जंय आमकां मतदारसंघ आनी वॉर्डाचें मॅपींग करूं येता थंय आमकां कळटा कोण खंय मतां मारता आनी कोणें खंय मतां मारल्यांनी. म्हाका BJPक पळय BJPक आतां आमच्या वाड्यान थंय फातोर्डा बी गांजा पार्टी म्हणटा नाजाल्यार भ्रश्टाचारी जनता पक्ष म्हणून फामाद जाल्लो आहा कळ्ळें तुका न्ही नाजाल्यार कोळसो पार्टी म्हणून. सो कोळशाच्या पार्टीक गांजा पार्टीक मतां मारतलो कोण कित्याक मारप ती फुडलें जनरेशन काबार करपाक. आमी क्लियर सांगिल्लें आहा चुकून जर एक तांचो कोण आयलो आमचे भितर झगडी बी जावन they may say it is a mandate for ganja, that it's a mandate for coal, which they have done in the past. They have done it in Zilla elections. Zilla elections were not fought on any issue, but they made linear projects as a issue. So, हे फुडें जावपाची संभावना आसा ती जावंक दिवप ना हे लोकांक आमी जागृताय हाडल्या लोकां मदीं. अंडरस्टँडींग आसपाचे वटेन चालू आहा. आमकां जें लोकांक जाय तें करूंक जाय. लोकांक कितें जाय की सगळ्यांनी एक येवचें आनी हो भ्रश्ट सरकाराक घरा धाडचो हें लोकांक दिसता. पेडणे लेगीत बदल घडोवन हाडपा खातीर गोवा फॉरवर्डान तयारी चलयल्या. भाजपा कार्यकर्तो प्रशांत गडेकाराक गोवा फॉरवर्डात प्रवेश दिलो. गडेकाराचे नेतृत्वा खाला तांणी पालिका वेंचणूक लढोवपाचो निर्णय घेतला. एक सामान्य कार्यकर्ता ह्या त्याने सुरुवात केली. त्याच्यानंतर कार्य करत असताना मी साधारण 2012च्या निवडणुकीला मी भारतीय जनता पक्षाचा अध्यक्ष मंडळ अध्यक्ष या नात्याने मी माझी यशस्वी कारकिर्दी अशी केलेली आहे पार पाडलेली आहे. त्यावेळी राजन आर्लेकर साधारण 17,500 मतांनी त्यांना आम्ही मदत करून आम्ही त्याला निवडून आणण्याचा आमचा प्रयत्न आम्ही करून दाखवलेला होता. त्यानंतर 2015च्या निवडणुकीला मी स्वतः नगरसेवक म्हणून निवडून आलो. आमचं समाजाबद्दल किंवा इतर जवळचे संबंध आहेत आणि मला खात्री आहे की माझ्याबरोबर जे ज्यावेळी मी मंडळ अध्यक्ष होतो त्यावेळीचे पण आमचे काही जुने कार्यकर्ते आहेत प्रत्येक भागातून आहेत. ते स्वाभिमानी कार्यकर्ते आहेत. त्यांच्याशी मी संपर्क करून मी असं विचार केला की मी असं पक्षामध्ये प्रवेश करतोय तर तुमचं सहकार्य असं त्या लोकांनी मला नक्कीच पुढे जा आम्ही तुझ्या मागे आहे. कारण पेडण्यामध्ये 2017मध्ये म्हणजे पेडणेकरांच्या चुकीमुळे असं आम्ही म्हणूया की जो आमदार पेडण्याला भेटला त्याचं जर इकडे जे माफिया राज्य आहे त्याला प्रत्येक पेडणेकर हा वैतागलेला आहे. म्हणजे प्रत्येक पेडणेकरांच्या मनामध्ये त्याच्याबद्दल खतखत आहे. पणजेच्यान इर्शाद शेख. आपलो घराणेशाहीचेर विश्वास ना. राजकारणात हेर फुडारी फॅमिली राज करता आसतले पूण आपली घरकान्न पालिका वेंचणुकेत वांटो घेवची ना. वास्कोचो आमदार कार्लोस आल्मेदान सांगला. वाश्कोचो उद्देजक नाना बांदेकाराचे मजतीन वाश्को झाडां लावपाची मोहीम सुरू केल्या. त्या वेळार तो उलयतालो. झाडां लावपाच्या वेळार स्वता नाना बांदेकारे हजर आसलो. पळयात कार्लोसाचे फॅमिली राज विशींचें मत. पॉलिटिकल राज मागता सिटी वॉर्ड कावन्सील पॉलिटिकल राज करता बरो. सिटी वॉर्ड कावन्सील सांगला आपण बरं रावपाना आपल्या फॅमिली कोण आसपाना पूण तो राज करता आपल्याचे म्हाका नाका म्हजी फॅमिली मेंबर. हांवें स्टेरिफाय सांगला लोकांक कॅम्पस पार्टी सांगला की म्हाका म्हजी फॅमिली मेंबरां पॉलिटिक्सान हाडपा नाका.
Sir, somewhere there was a lot of issue about municipal functioning in the last few weeks. Now the chief officer is come. Anything that you want to say about the chief officer, like a full term for them or something like that? There was a dispute regarding garbage collection. When I addressed the media in front of the garbage, the minute I थोड़ी सारा solve केला. Issues असता, issues ना मन कहना हुई. Every house has an issue, every family has an issue. So you think the chief officer should have a full term, because in the last 3 years there have been 7 chief officers for the Mormuga Municipal Council. You think they should have a full term without transfers? So there are 2 posts. One is of chief officer, second is administrator. So I think both are there. So there is one person works. They both same transfer of Salakam company. So after a call meeting city water. See, city has got a different complexion. City voters are different. Other voters are different. So city voters, we have to handle it in a different manner. हम तो इंडस्ट्रियल नाना बाबा है पुलिस वाला हेल्प करवा डायरेक्ट कट के लो तो इवन फॉर एग्जांपल मेरा लो याद आना को तुम करते हो नाना बाबा पुलिस वाला on many occasions. So I am happy नाना बाबा आज ये मुझे प्लांटेशन ड्राइव पण नाना बाबा मागे एक पॉइंट मला तो बघा मका म्हणजे काय मुल्ला आता जरा जावपास आहे म्हणले नाला बिस्ते रोते जरा मोतले मागे सो वॉटरिंग इम्पॉर्टंट दुसरे ट्री गार्ड घालपाक जाय सो आय वांट द डिपार्टमेंट टू गिव ट्री गार्ड. जाल्यार शलाका कांबळीने आपलो वेंचणूक लढोवपा फाटलो हेच सांगलो. तिवूय सामाजीक मळार वावुरता. आयकात तिका. नॉर्मली कशें आसलें की हांव एज अ सोशली हांव इनवॉल्ड आसलें हातूंत सो म्हाका अशें दिसता की कॉर्पोरेटली आय मीन एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटलो एक प्लॅटफॉर्म मेळटलो सो त्या हितून म्हजे जायते विजन्स आसा सो त्या विजनाक हांव मॅनिफेस्टोन आमी ते घालतलेच करतले की तुमकां मागीर सांगतलेच आमी बट रायट नो आमी आयज एक टी प्लांटेशन आमी आयज ड्रायव घेतलेलो आसा कारण लास्ट एका ही झाडां पडलेली ही झाडां पडटकूच एकट्याची हानी जाल्ली आय मीन हें जालो एक्सपायर्ड जालो सो ताज्या उपरांत कशें जालें की झाडां कट केल्ली पूण ती कट केल्या उपरांत ती हांगा बेश्टी लाई जाल्ली म्हळ्यार दवरलेली सकयल तशीच ती काडूंक नासली पण एक लास्ट विकांच्यान आमी तो ड्रायव स्टार्ट केलो आनी ती झाडां थोडी काडून व्हेली बीन आमी आनी आयज आमी तो प्लांटेशन आमी हें स्टार्ट केलां अशें सगळ्याच फूल एरियान आमी करतले आनी हांव थँकफूल म्हणटा की एमएलए ऑनरेबल एमएलए आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली की हें करपाक तशेंच आमचे सोशल वर्कर आनी इंडस्ट्रियलिस्ट नाना बाब ताणें आमकां हें दिलां आमकां तेंको दिला हांगा हें करपाक. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. उजो आणि आपत्कालीन सेवा संचालनालयान 33व्या वर्सुकी फायर ड्रिल सर्तीचे आयोजन पणजेच्या मुख्यालयात केला. खात्याचो संचालक अशोक मेननान सर्तीचे उक्तावण केले. 27 तारखेर इनामां भेटोवपाचो सुवाळो जातलो. Today is the 33rd annual drill competition of the Directorate of Fire and Services. This drill competition, as you are all aware, has shown the fitness of the fire personnel of this department, and the drill competition of ladder drill, pump drill, squad drill has enabled us to remain fit in their respective fire stations, and the effort you take will go a long way in saving life and property. I am happy to note during this
pandemic, the fire personals of the Directorate of Fire and Emergency Services have done commendable job in sanitization across the parts of in the state of Goa. For these efforts across the fire stations, you have also been appreciated for your work by the administration. I am sure you will carry forward the flag of the Goa Fire and Emergency Services flying high in future. आणि आजचे हे खबराचित्र हांगात सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.